गोय वैजकी महाविद्यालय आणि गोय दंत महाविद्यालय बांबोळी हांगा पदव्युत्तर अभ्यासक्रमात ओबीसी, एसटी, एससी आणि ईडब्ल्यूएस वर्गा खातीर 100% रोस्टर आधारित आरक्षण चालीक लावपाक कळाव जाल्ल्यान काँग्रेस पक्षान निषेध केला। सरकारान आपले वचनबद्धतेक मान दिवंक ना जाल्यार काँग्रेस पक्ष मुख्यमंत्र्याच्या निवासस्थाना भायर निषेध करपाक तयार आसा हाचेर तांणी भर दिलो। आज भारत देश स्वतंत्र जावन 70 वर्ष जाली आणि भारत देशाच्या घटनेक रिजर्वेशन ही पॉलिसी आसा जे सगळे समाजाक समांतर येवपा खातीर ही रिजर्वेशन पॉलिसी केल्ली आसा। खास करून पोस्ट ग्रॅज्युएट मेडिकल जे एडमिशनाय मेळटा भुरग्यांक, खास करून क्लिनिकल सीट आणि नॉन क्लिनिकल सीट, ह्या मदीं ह्या ओबीसी, एसटी, एससी समाजाच्या भुरग्यांचेर अन्याय जाता गेली कित्येक वर्सां। आणि तुम्ही जर डेटा काढून पळयत जाल्यार प्रत्येक वर्सा जवळ जवळ ओबीसी 9 भुरगे वंचित उरता। धर्म संकटातून काढपा खातीर आम्ही परत एकदा हल्लाबोल करून सांगता तुमका, जर तर करिना जाल्यार हेचो विचार करचो पडटलो, कारण हे वर्स फक्त 27 तारीख सोंपतले आणि फुडल्या वर्सा मागीर आमकां 9 सिटां आणि 4 सिटांक झगडचे पडटले। आयज तुमच्या सारको मनीस जर घरान न्हिदतलो जाल्यार तुमकां भावना सांगता आयज 1-2 लाख तरी घरान दवरा, कित्याक डेकोयती जर पडली जाल्यार पयशे तरी दिवपाक तुमकां मेळपाक जाय। 2 लाख घे आनी आपलो जीव वाचय, अशी परिस्थिती आहा। तुमच्या जर घरान कांय मेळना जाल्यार आयज तुमचो मर्डर जावंक शकता, इतले हॉरिबल कंडिशन जाल्ल्या। 70 वर्सां कंप्लीट जाली आमचे देश आजाद जावन, अजुनूय आसात आनी हो केन्ना जातले हेचो आमी अंदाजूय करूं शकना। पूण आयच्या घडीक तर हे आमचो प्रेसिडेंट, आमचो गव्हर्मेंट हेजेर कांयच लक्ष घालिना। तेन्ना आमी रिक्वेस्ट करता, आमकां आनी मोठ्या संख्येन ओबीसी, एससी, एसटी आणि ईडब्ल्यूएस ह्या संघटनेक मोठ्या प्रमाणात एकठांय जावपाचो प्रसंग हाडचो न्हय। हाची पॉलिटिक्स खेळटा, तांकां एक्चुअली एससी, एसटी आणि ओबीसीचेर कांयच मोग ना। एक सायडीन म्हणटा ते म्हाजें घर, दुसरे सायडीन म्हणटा ते दुसरे सायडीन ते वेलसाव त्या एरियान वचून लोकांचे घरां मोडटा। सो हो सरकाराक आतां हॅबीट जाल्लो आसा डबल स्टँडर्ड गेम खेळपा, आनी येत त्या इलेक्शनान म्हाका दिसता लोकांनी तांकां दाखोवन दिवपाक जाय की हो चड वेळ चलपाना। जाल्यार आमच्या लोकांक एडमिशन क्लिनिकेन मेळपा खातीर हो इश्यू रोस्टर पॉयंट जर तेंच्यांनी घेत जाल्यार आमच्या लोकांक एडमिशन मेळटलें। आनी जेन्ना चीफ मिनिस्टरान स्वता सांगलें की आपूण नेक्स्ट विकान दीस इज 4/8/2025 आनी चीफ मिनिस्टरान सांगलें की नेक्स्ट विकाक आपूण नोटिफिकेशन काडटा। वायट बोट दिसता की अजून पर्यंत नोटिफिकेशन काडूंक ना, 3.5 म्हयने वयर जाले। तेजे नंतर ओबीसीन आमी एक इश्यू घेतलो आनी आमी एवरी ट्युजडे तेची कॅबिनेट जावची आसता म्हणून आमी तेजेर एक पेटिशन फायल केलें आनी आमी एक मेमोरंडम दिलो चीफ मिनिस्टराक की बाबा तूं कॅबिनेटान अप्रुवल कर आनी नोटिफिकेशन काड। पूण तेजेरूय तेणी कांय आवाज दिवंक ना। जाल्यार मेडिकल कावन्सील ऑफ इंडियान तेंच्यांनी डेट डिक्लेअर केले आनी त्या डेट कावन्सिलींग डेट दिल्ली आसा, तेतून 19 ते 27 पर्यंत आहा। जाल्यार आयज 24 तारीख जाल्ली आसा, 24 तारीख 27 जावपाक 3 दीस जाला। कॅबिनेट घेयना, नोटिफिकेशन काडला जाल्यार 27 तारीख पर्यंत आमकां जर मेळना जाल्यार ह्या वर्सा आमकां क्लिनिकल सीट डिनाय जातले। अजूनही तुजे कडेन 3 दीस उरल्या, तुवें ताबडतोब म्हाका दिसता हाचेर कॅबिनेट घेवपाक जाय। आनी तुवें 3.5 म्हयन्या पयलीं जें आश्वासन दिल्लें की एका आठवड्यान काडटा, कित्याक मुख्यमंत्र्याक संवय जाल्या तो फक्त फटाशे मारता। 48 वरां 15 दीस हे टायम दिवपाकूच तुमी गेले। आयच्या दिसा भितर किंवा फाल्यांच्या दिसा भितर हे इम्प्लिमेंट करचें। जर तर करना, जर तर जायना जाल्यार म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याच्या घरार आमकां घेराव घालचो पडटलो। गोंयभर न्ही आख्ख्या देशभर, आख्ख्या भारतान फुल ओबीसीक कशे फटयतात, फक्त इस्तेमाल करता, वोट बँक पॉलिटिक्साचे यूज करता। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि मुझैफ शेख। कासावले रेल्वे स्टेशन लागसार प्रस्तावित रेल्वे अंडरपासाचे काम सुरू करपा खातीर साउथ वेस्टर्न रेल्वे आणि रेल्वे विकास निगम लिमिटेडाच्या अधिकाऱ्यांनी जड यंत्रां घेवन खाजगी मालमत्तेत प्रवेश केल्ल्याचो आरोप गांवकारांनी केल्ल्यान कासावलेत तणाव व्हड प्रमाणात वाडलो। अचकीत यंत्रणा येवप ही गुन्यांवकारी अतिक्रमणां असो दावो जमनीच्या मालकांनी केला आनी जमीन संपादनाची प्रक्रिया व आदी सल्लो जावंक ना अशेंय तांणी ह्या वेळार सांगलें। My ancestral land, I am now the owner upon the death of my father that I inherited along with my other family members. This is on 20th November
2025. At about 3:30, I was passing by the property. I just saw my compound wall demolished. I stopped my vehicle. I entered into that. There was a JCB in which the numbers are given in the police complaint to the Verna police. I saw officials of the RVNL. This I came to know who they identified after I confronted them. And they admitted it too that they had demolished my compound wall. Without any intimation, without the acquisition process of the land being completed, or doing all the formalities that they have to do, that has to be done. This was on 20th. They broke a length of about 10 meters. Today, as you can see, every day, 21st, again they were doing more work. They broke the compound wall more. Yesterday also, 22nd, again they were doing, they got heavy machinery. They broke my compound wall again, the same laterite. They were making powder, leveling this land, dumping in soil. There's a nala between both the properties of mine, which they buried. They dumped soil here. पयलेले आसा सिन्स 2019 जेन्ना आरव्हीएनएल हिंगा काम चालू केलेले आसा तेन्नाच्यान हे फोर्सफुल लोकांचे भाटा भितर वचून काम चालू आसा. आयज आयरनी पळय की आमचे भायले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे एमएलए हिंगा येयले लोकां बारार, पण आमचो लोकल एमएलए ना लोकां बारार. तो खंय आहा? तो कित्याक त्या सायडीक लिपून बसलेलो आसा? कित्याक आमचो एमएलए आमच्या बारार ना? आता आम्ही कितले पार्टी लेटर बरयल्ले, लँड ओनरांनी बरयल्ले, इफेक्टेड ओनर्सान बरयल्ले, गोंयचो कोर्टान बरयल्ले, एनजीओन बरयल्ले आसा. आम्ही सांगिता की हे आरव्हीएनएल जबरदस्ती आमच्या घरा भितर येवन ट्रस्पास करून काम करता. हे कितें यूपी बिहार समजला म्हणून हिंगा लॉ अँड ऑर्डर ना, हिंगा जंगल राज चलता, हिंगा कोणाची भाटा आम्ही विकता, कोणाची भाटा भितर येता, कितें करप? ऍडमिनिस्ट्रेशन ना. सो हांव मागता गोंयच्या सरकाराक की ताबडतोब हे जे पळय इलिगल ट्रान्सपास पळय केलेले आसा आरव्हीएनएलाचेर आनी सगळे कन्सर्न ऑथॉरिटीचेर एफआयआर रजिस्टर करचे आनी सस्पेंड करचे हांकां, आनी ताबडतोब जे पळय लँड पळय डिस्ट्रॉय केलेले आहा ते रिस्टोर करचे म्हणून सरकाराक विनंती करता. अंडरपास जाय की ना अंडरपास जेन्ना आमी सांगलेले गांवच्या लोकांनी आनी जेन्ना पंचायत रेझोल्युशन पास केलें आमी सांगले की ते आमकां अंडरपास प्रायमरी स्कूल कासावली थिंगा जाय LC 25. तुमी थिंगा रेल ओवर ब्रिज बांदता आनी हिंगा अंडरपास बांदता. आतां तुमी म्हणटाले थिंगा वॉटर टेबल आहा, हिंगा कितें जालें? वॉटर टेबल लो आहा हो आता रस्तो पळय कनेक्ट करता ह्या अंडरपासा कोड्यान इज वाय वॉटर बॉडी. आता थिंगा वॉटर बॉडी ना, थिंगा वॉटर बॉडी बरोवपाचें. पण हे चल्लां कितें? ही हिपोक्रेसी, हे फोटिंगपणा, हे करप्शन, हे चल्लां कितें हिंगा जंगल राज चल्लेले आसा. अँड दीस जंगल राज टू फॅसिलिटेट इज आवर लोकल एमएलए हू इज नॉट एक्टिंग ऑन एनी फॉर्म्स. Well, so there were some people who had gathered to even support that underpass. What was that? No, see, maybe one landowner has given the NOC. That doesn't mean that one landowner NOC is valid for all kind of construction. No? ज्यांना landownerनी परमिशन दिवना, NOC जावन दिवना या एक्विजिशन जावना, तुम्ही काम कशें स्टार्ट करता? थोडे फावट there is some dispute or ambiguity. हांवें पळयलें जाल्यार there is absolutely no problem. Those are his property ownership documents and it has come down from hundreds of years. Last 300-400 years it has come down to them. And 3 days on 20th when he was passing this side, he saw that his compound has been demolished and the trees are cut. So he filed a complaint at Verna police station. Yesterday he told me no action has been taken. So yesterday I have filed a complaint on behalf of that owner of this property. He is here. He is the owner. Because if we don't stand by this गोंयकार आमचे जाल्यार ही खुले आम दादागिरी पळय चालू आसा. Central agencies येवन कापता and I will raise this also in parliament. फाटल्या फावट when I raised the railway minister Mr. Ashwini Vaishnav, he said na matche please try to cooperate. I said there's no question of cooperation. You cannot trespass into people's houses. They had done it with a lady in Wellsound, her property. आयज हांगा केला. And that GM of RVNL brazenly says तुम्ही complain करो म्हणजे he is challenging. So now we will show what we can do. गोंयकार. Ultimately what the magistrate is coming here. आता ताणे फोन केला, we are coming. We'll see.
कॅप्टन थिंगा ट्रेस पासिंग आसा थिंगा मॅजिस्ट्रेटाची येवपाची गरज आसता कितें म्हणे पुलीस जेन्ना सांगतालो की ट्रेस पासिंग केला मॅजिस्ट्रेट येवपाक जाय म्हणून मागीर तो एक्शन घेता म्हणटा पहिले सुवातेर हांगा मॅजिस्ट्रेटान येवपाची गरजच ना. PI इज अ पर्सन गिवन फुल ऑथॉरिटी फॉर लॉ अँड कंट्रोल. लॉ अँड ऑर्डर कित्याक फेल जाता जेन्ना पुलीस मशिनरी फेल जाता. आयज आमी पळयलां, हांवें PIक विचारलें why are you waiting for the magistrate? Now the owner is there, complaint is given to you, I have spoken to you, owner is there in front of the RVNL officials, he is saying my property, RVNL official is admitting he has trespassed and still PI is not taking action. That means what it means? That means contrary वयरसान law and order डावन दवरता. त्या खातीर सगळी डेकॉयटी आनी लॉ अँड ऑर्डर फेल जालो ह्या खातीर. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर. गोंयचो संवर्धन नकासो परतून काडूंक शकता अशें घडणूक आनी घडये राज्य सरकाराची बऱ्याच काळा सावन आशिल्ली भुमिका अस्वस्थ करपाक शकता. गोंया खातीर टायगर रिझर्व तयार करपाची सुचोवणी उच्च पांवड्या वयल्या समितीन केल्या. पूण रस्तो नकासो सरळ न्हय, राजकीय हेतू, पर्यावरणीय परिणाम आनी फुडें कितें जातले हाचे विशीं ताजे प्रस्न उप्रासतात. पळयात पुराय बातमी. गोंय सरकारान वाघ राखीव स्थापन करपाक सरळ न्हयकार दिल्ल्यान आव्हान दिवपी कृतीत केंद्रीय सशक्त समितीन 2 टप्प्याची येवजण आंखल्या आनी ती राज्याच्या दक्षिण राना भितर खोलायेन सुरू जाता. पयल्या टप्प्या खाला नेत्रावळी आनी खोतीगांव वन्यजीव अभयारण्यांक कर्नाटकाच्या काली वाघ राखीव वाठारा कडेन विनाशिलतायेन जोडिल्ले कोर झोन म्हूण अधिसुचोवणी दितले. फेज 2 संरक्षणाची रिंग वाडयता. भगवान महावीर वन्यजीव अभयारण्य आनी राष्ट्रीय उद्यानाक बफर वाठारात चौकोणीपणान दवरता. कर्नाटक पयलींच सांबाळटा त्या अखंड बफराचे प्रतिबिंबीत करता. पूण दोनूय वळेरेंतल्यान एक रान स्पष्टपणान नांव उरला तें म्हळ्यार म्हादय. CEC ताका कोर वा बफर म्हणून नियुक्त करिना. ताचे बदलाक म्हादय सारकोच रावता. वन्यजीव अभयारण्याच्या नेमा खाला संवर्धन करप्यांकडेन मोठ्यान उलयपी मौन जे खूब आदीं सावन हो वाठार वाघाचे रावपाचे गरजेचे अशे वाद घालतात. व्यापक संदेश मात चुकीचो ना. गोंय सरकारान टायगर रिझर्व ठोकून न्हयकार दिल्ल्यान ताका फायदो मेळूंक ना. समितींची शिफारशी आता सर्वोच्च न्यायालयात वतात, जे आपले निमाणे उतर 15 डिसेंबर 2025 दिसा दितले. गोंय भारताचे फुडले टायगर रिझर्व राज्य जावपाचे वाटेर आसा काय आनीक एक राजकीय वन्यजीव झूज सुरू जावपाचे आसा असो प्रस्न उप्रासपाक लागला. गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकार आनी अरुण नायक. गोंयांतल्या पर्तगाळ केंद्र मठाक अखंड 550 वर्सां पुराय जाल्यात. शेकड्यांनी वर्सां तप, भक्ती आनी दैवीक रुपेन पवित्र केल्ल्या क्षेत्रात विविध उत्सवांचो परमळ पातळ्ळा. 28 तारखेर प्रधानमंत्री हांगा येवपाचे आसात. ह्या निमतान खासा बसका जाली. पळयात. वर्सां जो हांगा उत्सव मनोवपाचो केला स्वामी महाराजाच्या मार्गदर्शनान तो आतां निमण्या टप्प्यार प्लॅनिंग पाविल्ले आसा. म्हणून आज एक हाय लेवलची हांगा मिटींग जाली. जी बाब दिगंबर कामत आमचे ऑनरेबल PWD मंत्री जे आसात तांणी चेअर केली. ह्या मिटिंगेक बाब रमेश तवडकरूय आशिल्ले, जे हांगाचे ह्या मतदारसंघाचे आमदार आसात, तेय मंत्री आसात, तांची घरकान्न आशिल्ली आनी बाकीचे सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर आशिल्ले. पूर्णपणे आता कॉन्फिडन्स येता की भोवमानाधीश प्रधानमंत्री हांगा जेन्ना 28 तारखेक येवपाचे आसा ती चडशी तयारी जाल्ली आसा. हांगा हेलिपॅडूय तुमी पळयतात की पूर्णपणे ऑलमोस्ट 99% जाल्लो आसा हेलिपॅड रेडी. आज स्टॅच्यू पळयत जाल्यार लॉर्ड रामाचो स्टॅच्यू पळयत, तांची मुर्ती पळयत जाल्यार इतली प्रभावीत दिसता. ती आज फायनल टचीस दितले आनी फाल्यां पर्यंत ती पूर्ण परती जातली. हांव परतून एकदां लोकांक आव्हान दिता की सगळ्या गोंयकारांनीच न्हय पूण सगळे मठाचे भावीक आसा, हितचिंतक आसा, गोंयचे जे लोक आसा, खरें म्हणजे हो एक स्पिरिच्युअल सेंटर कसो आतां दिसता. म्हणून तुमी सगळ्यांनी हांगा ह्या 10 दिसांक जो उत्सव आसा ताका भरगोच लोकांनी सगळ्यांनी येवन हांगा येवचे, रामदेवाचें दर्शन घेवचें, स्वामी महाराजाचें दर्शन घेवचें आनी आमचो आतिथ्याचो लाभ घेवन सगळ्यांनी खुशपणांनी परते वचचें. चल लोक अरेंजमेंट बी कसो आसता? अरेंजमेंट म्हणजे पूर्ण जाल्लो आसा. आमी जे आमचे सेवक आसा, जे सेवा केल्ली आसा तांकां हॉटेल बुकींग केल्लें आसा. बाकीचे आमी हांगा जे मठान जे शक्य आसा ते मठान रावतले लोक. म्हणजे पूर्णपणे
सगळी काणकोण हॉटेलांनी आमी ब्लॉक बुकींग केल्लें आसा. पूण तरी आसतना पावना, म्हणटकच थोडे बसीस आमी सर्वीस केल्ले आसा. जो लोक जे एक ते 1.5 घंटे पर्यंत पयस रावता तांकांय बस सेवा करपाची केल्ली आसा. पूण आमकां आशा आसा की जास्तीत जास्त लोक हांगा येतले. पर्तगाळ मठाक आजची 50 वर्सां पूर्ण जातात. त्या निमित्तान एक मोठो कार्यक्रम ह्या मठात जावपाचो आसा. ताका प्रधानमंत्री भारताचे येवपाचे आसा. एशियांतलो सगळ्यांत उंच स्टॅच्यू 77 फुटाचो हो गोंयांत जाता. ही सगळ्या गोंयकारांक सरकाराक सगळ्याक अभिमानाची गजाल अशें हांव मानता. आनी ताजें उक्तावण भारताचे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या हातांतल्यान जाता. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान ह्या कार्यक्रमात भरपूर लक्ष घातलें आनी ताणें खुबशे प्रोग्राम कितें हांगा करपाचे आसा, हांगा जें इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाचें आसा ताज्या खातीर सगळीं अप्रुवलां दिली, सँक्शन केलें आनी तातूंतल्यान आमी आज हांगा वेगळीं कामां केलीं. ती कामां जवळ जवळ फिनिशाक पाविल्लीं आसा. हॅलिपॅडां जालीं आज प्रायम मिनिस्टराचे हॅलिकॉप्टर्स देवपाक, रस्ते जाले, लायटींग जालें. हें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा हें खुबशें इन्फ्रास्ट्रक्चर आज हांगा उबें राविल्लें पळोवपाक. प्रधानमंत्रीच्या विजिटाक लागून बाकीचेय कितें कितें एक्टिविटी मठान म्हाका दिसता कमीत कमी 150 कोटी हांगा खर्च केला. 150 कोटीच्या की मायज खर्च करून आज वेगवेगळ्या तुमी भितरल्यान पळयल्या कशें जालें, ती मंदिरां कशीं जाल्या, सगळें टोटल चेंज. म्हणजे आज नवो एक मनीस म्हाका मेळ्ळो जो 10 वर्सांनी मठाक पावला. तो मठ पळोवन सामको आश्चर्यचकीत जालो. कितें काय आमचे स्वामीजी टॅक्निकल बॅकग्रावंडाचे आशिल्ले कारणान ताणी बारीक बारीक गजाल सुद्दां आपणें स्वता लक्ष दिवन केलें. हांगा सुद्दां पळय हांगा रस्ते वाटेचेर सुद्दां लायटींग, अंडरग्रावंड लायटींग केलां, वयर लायटींग केलां. मंदिरां दोनी पळयलें जाल्यार आमकां दिसतलें कितें तरी वेगळेंच सामकें अशें जालां. सगळे कडेन एक कवी आर्ट म्हणटा पळय तें आर्ट पळय काय बरो सगळें दिसता. काय काडल्या सिंहासन काडना एक अत्यंत बऱ्या स्वरुपाक मठ आज सामको तयार जाल्लो आसा. आनी म्हाका आनंद जाता की मुख्यमंत्री म्हाका म्हणपालो तो मातसो केन्ना केन्ना बिजी उरल्या कारणान तो म्हणटा खूब मातशें लक्ष घाल. हांव म्हाका तें खबर आसा, हांव मठाचो भक्त आनी हांगा कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें आसा तें पळय. एक मिटींग चीफ मिनिस्टरांनी घेतली ह्या वेळार हांव नाशिल्लो. ताणें सांगिल्लें म्हाका आपूण मिटींग घेता आनी ताणें म्हणलें की मोर ऑर लेस जाग्यार आसा. आतां लागीं पावलो तशें एक आज आमी प्रॅक्टिकली रिहर्सल अशी घेतली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक, रावत मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर. बंगालाच्या उपसागरात 2 चक्रीवादळ येवपाची शक्यताय आशिल्ल्यान गोंयच्या कांय वाठारांनी हंगामी पावस पडटलो. काल दनपारा काणकोणात बेमोसम पावस पडलो. ही पद्दत त्याच दिशेन वचत रावतली आणि 27 नोव्हेंबराच्या सकाळी मेरेन बंगालाच्या दक्षिण खाडीचेर चक्रीवादळ चड खर जातले. दर्यांतले 2 चक्रीवादळ एकाच प्रदेशात तयार जातात आणि तांचे वारे वातावरणाच्या मदल्या ते वयल्या थरात परस्पर क्रिया करपाक लागता. तेन्ना फुजीवारा परिणाम जाता. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365.